आज जुनाचे 19 आमी नुस्तें मारूं म्हूण धुयऱ्याको येयल्ले घाटाय घेवन धुयऱ्याको गेलो कडेन हांवें पयस राव घेतलो ह्यो कासाट चोयल्यो आनी कोण वचोन आमचे घेने लाय आनी ह्यो चारी कासोडो ह्या झाडां बोल्ल्यो आतां आमी ते घातयताय झाड घातयताय आनी हे आमी आतां सगळ्यो धुयऱ्या सोडले कित्याक हेच्यो कासोड्यो एनवायरमेंटाक आसो म्हळ्यार देवागेले देणे आनी ह्यो आमचे असो मनशां मेळ्ळाय म्हूण हांव देवा आर्गां दिता कित्याक आतां आमचे थोडे मनीस हेसो कासोड्योय बी खाताय लॉकडावना पयश ना मास ना नुस्त्या ना म्हूण सो देवा थँक्यू हे आम फ्रेंड आतां आमी ह्यो धुयऱ्या सोडले प्रेज द लॉर्ड जीजस.